क्रिस्तानाचे दुसरे सातोळे शुक्रार. माथेवाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. अध्याय 11 वळी 16 ते 19. लोकांचे उरपोंचे कडे उलोवन जेजून म्हटले, हे सोस्तीक कोणा लागीं म्हूण हांवें सोद करची. मैदानार बसून आपल्या बरोबरच्यांक उलो मारून आमी तुका गायले आनी तुमी नाचली नान. आमी विलापले आनी तुमी रोडली नान. अशें म्हटलेल्या भुरग्या परी ही सोसत. तो जुवांव जेवन तशें पिवोन चाकी नासतना आयलो आनी लोक म्हणटात ताचेर देंवचार बसला. मनशाचो पूत जेवन आनी पिवन आयलो आनी लोक म्हणटा हो आसा पोट्यो आनी सोरो पियेता तसलो मनीस, 2 वसूलदारांचो आनी वायटाव्यांचो इश्ट. तर देवाची जानवाय चूक नासली म्हूण तिच्या फळा उदेशी रुजू जावन येता. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखांडी तुका क्रिस्ता.